सो तुमच्या सगळ्यांचे माझ्या यूट्यूब चॅनलचेर स्वागत आसा। तुमकां खबर आसतली चवथ हो आमचो एक व्हडलो सण आसा आनी गांवांनी आमचें डेकोरेशन चवथीक करता। सो ते आयज अशेंच आमी धाटवाडा पिसुल्ल्या गांवांत येयला। माझ्या फाटल्यान तुमी डेकोरेशन पळोवपाक शकता। सो हे पळयात तुमी साका पासून तेंच्यांनी फूल बारीक डिटेलिंग केला ती तेंचे कडल्यान आमी जाणून घेया। हो म्हाका सांग तुजें नांव कितें? पियुष। आनी तुवें डेकोरेशन करपाक हातभार बी लायला ना? ओके सोड। तर म्हाज्या वांगडा आसा आमचो विष्णुभाई आनी तेजी टीम हांव तुमकां दाखयता। सो तेजे कडल्यान आमी जाणून घेवया तेणें कशे रितीन केलां तें डेकोरेशन। सो कितले दीस लागले तेका आनी कितली मेहनत आहा हेज्या फाटल्यान ते आतां आमी पळोवया। विष्णू म्हाका सांग तुमी आतां हो झुंबर केला पळय कितली मेहनत घेवची पडली तुमकां? तितली झुंबराक आमकां खूब मेहनत घेवची पडली। कित्याक झुंबर करपाक टोटल आमी त्यो बायलां कशी विणयो केंसाच्यो घालता तशें आमी सुतली घेवन तेच्यो विणयो घातला। आतां तुमच्या सपोर्टाक म्हणटा कितले लोक आसले? बरं आमच्या घरांतले सगळे लोकांनी काम केल्लें। बायलांचे आतां भुरग्याच्या पदान दादले सगळ्यांनी हेका हातभार लायला। तुजो मेन रोल कितें आसलो? म्हटल्यार एकामेकाक सजेशन दिताले खंयच्या हितून खंयचे एट्रॅक्टीव दिसतले ते आमी डिस्कस करता त्या प्रमाणे आमी इम्प्लिमेंट करताले। तशें सुतली म्हणटून इजिली सुतली तुमकां आतां खंय इतली सुतली खंय अवेलेबल अशी जाली? एकाच शॉपार अशी सगळी सुतली मेळनासली। एकाच शॉपा वयल्यान समज 5 किलो घेतली जाल्यार टोटल आमकां 20 किलो सुतली लागलेली आसा हे करपाक लागून। अशें आमी जस्ट झुंबर केला त्या भायर सायडीच्यान आमी रिपी कशी सगळी आमी फूल विणयत घालून केला। तर ही आमची आसा गावडे फॅमिली धाटवाडा पिसुल्ल्या हांगासरली। सो डेकोरेशन करपाक सगळ्यांचो हातभार लागलेलो आसा। हे सगळ्यांनी आमच्यांनी मेळून हे डेकोरेशन करपाक हातभार घातला। सगळ्यान मेन म्हटल्यार बायलांचें काम तशें भुरग्यांचें काम सगळे जितल्यो सुतल्यो हाडून दिता तितल्यो तेंच्यांनी विणयो घालून जे जितल्यो कमी पडटा तितली तेंच्यांनी कंटिन्यूस आमकां दीत रावला। कित्याक सांग केन्ना एक दीस असो आमी असो फुकट घालूंक ना की बाबा आमकां मटेरियल कमी पडलें म्हणजे टायम आमचो असो वेस्ट जाला आमी बेकार उरले आनी कोणी काम करूं अशें कांय ना। येल्ले गेल्ले खंयचे बारीक भुरगो आसूं व्हडली आसूं जाणटी आसूं प्रत्येकान कसले ना कसले खंयचे ना खंयचे हितून हे डेकोरेशन सक्सेसफूल जावपाक हात लायिल्लो आसा। ताका लागून हांव सगळ्यांक अशें म्हणटा की आमी ह्याच प्रमाणे अशेंच काम करपाचें डेकोरेशन हेज्या पेक्षा बरें करपाचें प्रत्येक वर्सा। कित्याक हेकाच लागून सगळ्यांक म्हाजे तरेन तर सगळ्यांक हांव थँक्यू म्हणटा। तुमकां डेकोरेशन करपाक कितले दीस लागले? आमकां हे डेकोरेशन करपाक सारके 25 दीस तरी लागले, 25-26 दीस। कित्याक श्रावण म्हयनो स्टार्ट जाला आनी डेकोरेशन आमी स्टार्ट केल्लेली आसा आनी एक बारीकशें डेकोरेशन करपाक चिंतून आमी हात घातलेलो। पूण जशें करता करता तशेंच एक एकट्याच्या विचारा प्रमाणे आमचें डेकोरेशन मातशें मोठें जायत रावलें आनी लास्ट हो रिजल्ट गावलेलो आसा आमकां डेकोरेशनाचो। गणपती बाप्पा मोरया! गणपती बाप्पा मोरया! गणपती बाप्पा मोरया! मंगलमूर्ती मोरया! हांगा येवन सारकें मातशें बरें दिल्लें। तुमच्या सगळ्यांचें देव बरें करूं म्हणटा आनी यूट्यूब चॅनल सबस्क्रायब करपाक विसरनाका। थँक्यू।